हाय गाइस, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. आतना सकाळचे 2:30 जाला पळया आनी आमी रेडी जाल्या देवळा कडेन वचपा खातीर. कित्याक आयज हा मल्लिकार्जुन देवाची पालखी. ती सकाळची पालखी ना सक्का फुडें 3:30 वयता. खंयसान वयता सांग तुमकां. ती पालखी देवळा कडल्यान श्री मल्लिकार्जुन देवळा कडल्यान पारंपारीक रस्तो घेवन वाट घेवन ती वयता तारीर. म्हणल्यार कितें तुमकां स्पेसिफीक लोकेशन सांगूंक गेल्यार द ललीत हा पळय, द ललीत रिसॉर्ट हा पळय थिंगा. ओके, थिंग तारीर म्हणटाय. सो थिंग वयता ती आपल्या आवयगेर आनी थिंगा थोडो वेळ रावता आनी परत येता देवळा कडेन. पालखी जी आसा तारीर वयता आफ्टर शिवरात्री ती. सो आमी आतां पालखी वयता. सद्या खातीर तो प्रोग्राम असो जाला की म्हादय पालखी मोस्टली ना पयला आमी की चेडूं वचना पालखी बरोबर थिंग पावता म्हळ्यार तारीर. मागीर ते नंतर लोक जॉयन जाता थिंगा. असाच की म्हादय पालखी बरोबर वयतलो आनी हांव ताका मागीर जॉयन करतलें. सो पालखेचो व्हिडिओ आसता न्हू तो सेपरेट येतलो कळ्ळें. आनी हो जो आसा न्हू तो नॉर्मल व्हिडिओ आसतलो. हांव वांगडा आसतना म्हादय पालखी बरोबर आसतलो. ओके, हांव ना रेडी जाल्लें आनी तुमकां सांगपाक एक विसरलें. पालखी जेन्ना देवळा कडल्यान तारीर वयता न्हू तेन्ना वाटेर सगळ्यांक दर्शन दियत वयता आनी येता आसतना मी दर्शन दियत येता. आनी येता आसतना ना ती देवळा कडेन ऑलमोस्ट 10-10:30 म्हळ्यार पावता. आनी आतां ना ते बेगीन भायर कितें सरता कारण मागीर ना वच जाता न्हू. मी अशें म्हणटात ती येता आसतना ती पालखी आसा ना ती खूब जड लागता आनी वयता आसतना हलकी लागता. सो इतली व्हड पालखी माथ्यार मला हाडपाक खूब त्रास जाता तेजे खातीर ते बेगीन भायर सरता. सो आतां आमी विथआवट टायम वेस्ट करनासतना या. कशें डेकोरेट केलें तें तेन्ना वाव. लायटिंग घातली पळय हिंग रावता पालखी. Much later. ह्या फावटी पालखी आसा पळय ती लेट गेल्या. सो हांव मागीर मम्मीगेर येवन रावलें. आतां म्हादय वयता पालखे बरोबर. ह्या पळय सो आतां हांव ना म्हादय देवळा कडेन ड्रॉप करपा आयला. ह्या वर्सा ना पालखी लेट वयता म्हळ्यार 5 वयता. ह्या वर्सा लेट कित्याक वयता कारण आय थिंक आयज संडे न्हू सगळे लोक येवपाक जाय म्हूण लेट वयता आसतली. अशें नाल्यार ती 3:30 वयता. लोकां जे कामां वयता पळय तांकां दर्शन घेवन बी वचपाक मेळटा म्हूण. सो चल बरें मागीर मेळया. सो म्हादय आतां वयता देवळांत. सो गायस दीस जालो आनी 5 नंतर हांव येवन ना न्हिदलें. आतां सारकें एक्झॅक्ट 7 जालें आनी म्हादय ऑलरेडी पावत येयलें खंय म्हळ्यार ITI कडेन पावलें. आनी थोडेशें वाट उरलें तेंगेली चलत वचपाचें. पालखी इतली लेट वचून सा ह्या फावटी बेगीन पावली. सो म्हाका पालखी पावचे पयलीं म्हाका वचपा पडटलें आनी म्हाका आतां घुंवोन वचपा पडटलें. म्हळ्यार चावडे वयल्यान तारीर वचपा पडटलें. हे ते शॉर्टकट गेले ते. आय होप म्हाका थंय पार्किंग मेळटली आनीक हांव तेंचे पयलीं पावतलें. चल तर टायम वेस्ट करनासतना ना आतां हांव वयता. शी खूब खाता कितें करूं कळना. चल या. केंसां पळयनाका तुसा पाड जालें. हांव ना मातशें लेट पावलें कित्याक हांव ज्या सायडीच्यान येता नॉर्मल सायडीच्यान येयलें न्हू त्या सायडीच्यान वाट बंद आसलेली. सो म्हाका घुंवोन येवपाक लागलें. पूण अजून पालखी पावची आसा म्हळ्यार म्हादय बी अजून पावचो आसा. तेश पयलीं तुमकां दाखयता हिंग कितली गर्दी आहा आनी लोक कितली हॅप्पी आसता. लोकांक गर्दी पळय कितली. ऑलरेडी लोक दर्शना खातीर रावला. साम पॅक सारकें.
गरम रे दिसनु रे एकदम सांगले तुका सांगते तू बड या मजा म्हणला गाइस आपण कॅमेरामॅन आताच मेळटा बघा प्रथम म्हाका मेळ्ळो पयले पण खूब बिजी आसलो तो कॅमेरामॅन काम करपा खातीर सो आतां सुशेग मेळटा का न्हू गो हय सामको सुशेग सो आतां आमी वयता तुमकां दाखयता कितली ट्रॅफिक आसती आनी म्हाका तुमकां खबर आहा म्हाका बायक खंय दवरली आसती आतां कशें काडपा तेंच म्हाका समजना ती त्या सायडीन पालखी वयता लोक बी गेलो थिंगा आनी पळय सगळ्या गाडयो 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 सो गाइस आतां आमी फायनली घरा कडेन पावले टायम 10:30 जाला आतां चेंज करून मातशें हाड पडटलें कित्याक सकाळीं उठले आमी 1:30 थंय बसून हांव तरी मातशें न्हिदलेलें सकयल वचून मम्मीगेर वचून म्हादेव मात सुद्दां न्हिदला थोड सो हांव मातशें रेस्ट घेता